कायदो हाडटा तो बरे भशेन हाडा आनी तो हाडटा तो लिगल स्क्रुटिनी आनी टेस्ट पास जावपाचो असो हाडात हे म्हजो आग्रह आहा. तातूंत मुखेलमंत्री कसो तो पळयना फाटल्यान तो वता तो सारको लागता आनी थंय ही मेक्स फूल यूज ऑफ द फॅक्ट दॅट ही इज 33. आमी 33 आहा आमी जाय तें करतले. डिव्हिजन मागपाचें सोडिनात तुमी. डिव्हिजन मागचें पडलें तर तेच जे हुशार गोंयचे जनतेक कळपा खातीर आमी डिव्हिजन मागता की बाबा कळुनी म्हणून खंय पावला तें गोंय. जे भिरांत आशिल्ली ती सुरवातेक दिसली फर्स्ट डे दिसा म्हणजे तुमचें एडजमेंट मोशन मूव करपाक तुमकां मेळुना. लिडर ऑफ ऑपोजिशन उबो रावलो ताणें चड बोवाळ केलो आनी गोंधळान भायल्या लोकांक कळूच ना की एक्झॅक्टली कितें जालें अशें म्हणून. तातूंत म्हाकाय समजूंक ना कितें जालें तें. इतली थंय हे आवाज आनी बोवाळ जालो की ते स्टार्टिंगूच जर नुस्तें जेन्ना ऑक्शन जाता सकाळी फुडें ते नुस्त्याच्या ऑक्शनाक बोवाळ जाता तसलोसो बोवाळ जालो. मुखेलमंत्री मॅच्युअर्ड जाला आनी मुखेलमंत्री एक्सेप्ट करता की लोकां मदीं जो कोण गेला आनी लोकांचे इश्यू रेज करता ताजो अपमान करप करून कांय फायदो जावचो ना म्हणून. सो ताका आयकून घेवप आनी ताजें आपूण करता म्हणून सांगप तें काम तरी मुखेलमंत्री करता. सो ऑन दॅट स्कोर आय हॅव टू बी रॅशनल एंड आय हॅव टू बी नॉट बायस्ड दॅट मुखेलमंत्री इज सीइंग दॅट ही इज गिवींग अ पेशंट हियरींग टू दोज पीपल like me who have given a hearing to the people and are espousing their issue in the house. So he is ready to listen. In the entire bargain तुम्ही सीएमाक प्रेज करता. हांव प्रेज करता. नमस्कार येवकार तुमकां. आज हो हब एनकावंटर न्ही जाल्यार हब गजाली कारण आमी आयिल्ले आसा विधानसभेच्या सत्राच्या निमतान आनी मेळपाक आयिल्ले आसा विजय सरदेसाय गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे फुडारी आनी फातोड्डेचे आमदार हांचे कडेन आमी गजाली मारतले आनी विचारतले सद्याच्या विधानसभेन कितें चल्लां ताचे विशीं. सो देव बरें करूं सर. आज हॅक्टीक डे जाले उपरांत सद्या यू आर गिवन अ टायम सो थँक्यू व्हेरी मच. सद्या आमी एक दोन दीस आमी जे डिस्कशन केलें तेतून एक टोन आमी सगळ्यांचो पळयलो की ओपोजिशन आसा पळय आनी जे भिरांत आशिल्ली ती सुरवातेक दिसली फर्स्ट डे दिसा म्हणजे तुमचें एडजमेंट मोशन मूव करपाक तुमकां मेळुना. तेन्ना लिडर ऑफ ऑपोजिशन उबो रावलो ताणें चड बोवाळ केलो आनी गोंधळान भायल्या लोकांक कळूच ना की एक्झॅक्टली कितें जालें अशें म्हणून. हाऊ डू यू रिएक्ट टू दॅट पर्टिक्युलर सिच्युएशन. एडजमेंट मोशन जेन्ना मूव करता तेन्ना हें एडजमेंट मोशन जातलें हें कोणाक गॅरंटी नासता. एडजमेंट मोशनाचें एक फक्त म्हत्व अशें आसता की एक ग्रेव इशू ऑफ पब्लीक इम्पॉर्टन्स हो डिस्कस जावचो आनी क्वेश्चनार पसून ताजेर सस्पेंड जावचो. एडजमेंट मोशन उगीच खंयच्याय कारणा खातीर तें करूंक जायना. हांवें जें केल्लें तें एडजमेंट मोशन ह्या MDRचे आनी हायकोर्टाचे डायरेक्शना खातीर केल्लें जाचे खातीर आमी जॉयंट कॉलिंग एटेन्शन आज मूव केलें. इशू कितें आहा 3000 घरां सावथ गोवान आनी 1500 घरां नॉर्थ गोवान जी एक MDRचे भितर म्हणून दाखयल्यान पळोवंक वचूना की ती घरां पयलीं आशिल्लीं काय MDR मागीर आयलो हें कोण पळयनासतना हायकोर्टान ताजेर मेजर डिस्ट्रिक्ट रोड पास केला रिजनल प्लॅनान म्हणून ती सगळी इल्लिगल म्हणून तांकां नोटिसी धाडल्यो. सभापती ते अलाव करतलो अशें म्हजें एक्सपेक्टेशन नाशिल्लें पूण तो डिसअलाव करता जाल्यार ते खंयच्या कारणां खातीर करता आनी ह्या बहुजन समाजाच्या घरांचें सरकाराक पडला ओ ना हें सरकारान आपली सायड क्लियर करची हें म्हजें एक्सपेक्टेशन आशिल्लें. तुवें म्हणलें की कोणाक समजलें ना कितें जालें तें. तातूंत म्हाकाय समजूंक ना कितें जालें तें. इतली थंय हे आवाज आनी बोवाळ जालो की ते स्टार्टिंगूच जर नुस्तें जेन्ना ऑक्शन जाता सकाळी फुडें ते नुस्त्याच्या ऑक्शनाक बोवाळ जाता तसलोसो बोवाळ जालो. म्हाकाय तातूंत समजूंक ना एक्चुली कितें जालें तें. मागीर ताजे मागीर हांव तें हें वापरूंक स्टार्ट केलें कळपाक हेडफोन्स की बाबा हें कितें चल्लां काय म्हणून. तातूंत मागीर स्पिकराक हांवें सांगलें तूं डिसअलाव करता काय खंयचे बेसिसाचेर करता. सो स्पिकरान एक टॅक्निकल इशू सांगलो की हातूंत 2 डिपार्टमेंट आसात आनी तें इज अ ग्रावंड फॉर मी टू डिसअलाव. 2 डिपार्टमेंट कशें की PWDन मॅपींग केलां घरांचें आनीक सेक्रेटरी पंचायतीचो ताणें नोटिसी धाडल्या. So 2 डिपार्टमेंट इन्वॉल्व जाता एज अ रिजल्ट आय एम नॉट अलाविंग द एडजमेंट मोशन. सो विदीन हीज रायट्स द स्पीकर इज रायट. I asked for clarification and I spoke to the speaker subsequently की हो इशू इम्पॉर्टंट ताजे खातीर
हांव आनी विरेश बोरकारान एक जॉयंट कॉलिंग एटेन्शन मोशन मूव केलां. विरेश बोरकार कित्याक? विरेश बोरकारान होच इशू कॉलिंग एटेन्शन म्हणून मूव केला आसतलो, तो तांणी 0 आवर मेन्शन कन्वर्ट केलो. सो 0 आवर मेन्शनाचो इशू न्ही हो ग्रेव इशू. सो ताजेर डिस्कशन जावचें म्हणून आनी स्पीकर वॉज कायंड इनफ टू गिव इट टू अस. चीफ मिनिस्टर हॅज बीन कायंड इनफ टू से दॅट आय एम गोइंग टू ब्रिंग अ लॉ टू सेट दीस रायट एंड आय एप्रिशिएट दॅट द कन्सर्न दॅट यू हॅव शोन इट एफेक्ट्स द कॉमन मॅन. हें ताणें म्हणिल्लें आसा आनी ताणें हेंय बी आमकां अश्युरन्स दिला की ह्या सेशनान आपूण हो कायदो हाडटलो. आतां तो कितें हाडटा केन्ना हाडटा तें पळोवया. बट आमचें जें कर्तव्य आशिल्लें की जें हांव लोकांचे मदीं वचून लोकांच्यो कागाळी आयकल्ल्यो तातूंत पयलो तालुको जो मांद्र्या आशिल्लो तो म्हळ्यार पेडण्यां थंय हो मेजर इशू आशिल्लो. सगळे लोक थंय काचाबूल जाले आनी तांचो आवाज म्हणून हांवें एक इशू रेज केलो आनी तांकां एक सॅटिस्फॅक्टरी एंडींग मेळटलें ह्याच सेशनान. हातूंत हांव खुशाल आहा. सगळ्यांचे आमी पळयलें की फर्स्ट 2-3 दिसाचे आतां 3rd डे पाविल्ले आसा. हें पळयत जाल्यार ओपोजिशन युनिटी आतां जी स्ट्रॅटेजी आशिल्ले फ्लोर कोऑर्डिनेशन आशिल्लें जे पयलीं जातालें वी हॅव सीन हॅपनिंग ह्या असेंब्ली सेशनान इट लॅक्स. I don't say that it lacks totally. See, the government is also is understanding. आज मेरेन आमचें सेशन पळय तशें टेक ऑफ जावंक ना. जनरल डिस्कशन ऑन बजेट हे 3 दिसांच्या आत सोंपलें आनी तें संपन्न जालें. डिमांड्स येतले तेन्ना कळपाक लागतलें कित्याक डिमांड्स तरेतरेचे आसतात आनी सगळे मतदारसंघांनी इश्यूज आसात. सो सरकार पक्षांतले आमदार आसात ते पसून सरकाराच्या विरोधान उलयतले आनी लास्टाक म्हणटले आय ओपोज द कट मोशन एंड सपोर्ट द डिमांड इतलेंच म्हणटले पूण उलोवपाचें उलयतले. सो एक मायकल लोबो जो उलयता तशें एक 10 मायकल लोबो उलोवंक लागतले हें आमी एक्सपेक्ट करूंक जाय. सो हातूंत कॉर्डिनेशन करप की बाबा ताजी याद करून तांचेर कशें हें मारप तें इट इज जस्ट अ मॅटर ऑफ हाव वी समरायज द होल थिंग वीच वी आर बाउंड टू डू. कोऑर्डिनेशन ओवरऑल आसा ना अशें न्ही. बरें जावंक शकतालें वन्स अगेन आय स्टीक टू माय स्टँड की हाजे खातीर प्रिपरेशन जाय आनी प्रिपरेशन इज बिफोर द होल प्रोसेस ऑफ फायलिंग क्वेश्चन बिगिन्स. कित्याक रिपिटिशन ऑफ क्वेश्चन्स रिपिटिशन ऑफ इश्यूज हॅपन्स व्हेरी ऑफ्टन. आज लोकांक कितें जाय लोक आमकां कशें पळयतात. म्हाका एक पळयतात की हांव एक सिनियर मेंबर फ्रॉम द लेजिस्लेटर्स हू बिलोंग टू द ओपोजिशन. सो तातूंतल्यान एक कितें तरी दिशा आमी दाखयतले म्हणून. सो सगळेच तर आमी एकूच भाशा उलोवंक लागले जाल्यार सगळ्यांचे पॉयंट्स येवचे ना. सो तातूंत आमी जॉयंट जावप एक इश्यूचेर दुसऱ्याचो इश्यू दुसऱ्याक चान्स दिवप उलोवपाक आनी 7य जाण आमी जे भितर आसा आमकां सक्षम करप राजकीय बळ आमकां दिवप एसेंब्लींतल्यान आनी आमकां लिडर करप हें ओपोजिशनाची स्ट्रॅटेजी आसूंक जाय आनी ओपोजिशन लिडरशिपीची स्ट्रॅटेजी आसूंक जाय. ही वचून मेळटा जाता अशी म्हाका दिसना. हांगा सगळे वन मॅन आर्मी जाल्ले आहा. एवरीबडी इज ट्रायंग टू रन अ रेस एंड रीच द फिनीश पॉयंट टुगेदर दॅट वी आर ट्रायंग टू आउटवीट द रुलींग अशें आतां मेरेन हें अशें म्हळ्यार डायरेक्शन मेळटा अशें म्हाका दिसना. पूण तें मेळूंक शकता आनी इवेंच्युअली इट वील डॉन अपॉन ऑल द यंग MLAs that eventually we have to prove a point that the government is failing and we are the alternative. सगळ्यांचे तकलेन 27 आसा अशें दिसता तुमकां आतां बारीक पळयत जाल्यार. आतां म्हाका कितें आसा तांचे तकलेन तें म्हाका कळना. म्हजे तकलेन कितें आसा तें म्हाका खबर आहा. म्हजे तकलेन 27 आसा आनी 27 आसा म्हणून हांव लोकांचे इश्यूज आयकूंक वता. हांवें एक पळयलां की गोंयांत ह्या दिसांनी आयकुपी लोक कमी जाल्या. सगळेच भाशणां मारूंक सोदतात. सगळे लोकूच भाशणां मारतात. जो कोण पब्लीक स्पियरान आसा तो राजकारणीत न्ही तो धरया जर्नलिस्ट तो धरया एक्टिविस्ट तो धरया मातसो एक खंयचे तरी ग्रुपाचो लिडर सगळे भाशणां दितात. तें काम आनी तो जो इशू आसा तो कसो म्हळ्यार नॅविगेट करून सक्सेसफूल करप
हें करपाक पयलें म्हणल्यार इशू समजूंक जाय. इशू समजतना लोकांच्यो कागाळी आयकून घेवंक जाय. हें आयकुपाचे गोंयांत लोक कमी जाल्या हें क्लियर दिसता. आनी म्हाका दिसता की लोकांचे जर इश्यूज आमी आयकले आनी बरे भशेन काडले, सरकार पक्ष तेत्तीसूच न्ही, ताजे परस चड जालो जाल्यार पासून सरकार तुका आयकुचेच पडटा. कित्याक हे लोकांचे इश्यूज, हे आमचे पर्सनल इश्यू न्ही. हे म्हजे तोंडांतल्यान आयले आसत पूण लोकांचे इश्यूज, तेच लोक तांकांय मत मारता. सो हातून आज मेरेन दिसता ते भशेन हे 3 दिसान तरी मुखेलमंत्री मॅच्युअर्ड जाला आनी मुखेलमंत्री एक्सेप्ट करता की लोकां मदीं जो कोण गेला आनी लोकांचे इश्यू रेज करता ताजो अपमान करून कांय फायदो जावचो ना म्हणून. ऑन द कॉन्ट्ररी ते लोकांकूच वायट दिसतलें म्हणून. सो ताका आयकून घेवप आनी ताजें आपूण करता म्हणून सांगप, तें काम तरी मुखेलमंत्री करता. सो ऑन दॅट स्कोर आय हॅव टू बी रॅशनल एंड आय हॅव टू बी नॉट बायस्ड that Mukhyamantri is seeing that he is giving a patient hearing to those people like me who have given a hearing to the people and are espousing their issue in the house. So he is ready to listen on the issue of MDR, घरांची 4,500 घरांचो issue. He has shown that he is ready to listen. आज rent a कारचे issue आम्ही काढलो, where he has clearly said that that is illegal and the franchises that were given are illegal and I am going to do away with them. I have done away with them. अशें the assurance itself is doing away. हें ताणें सांगिल्लें आहा. This is being proactive. आमचे गणपती जे मुर्तीकार आसा, भायल्यान POP येता ते बॅन घालतलो, तांकां आपूण वाडयतलो. सो ही हॅज सीन टू इट दॅट दीज आर स्मॉल इश्यूज. पोस्टमॅन म्हणटा कितें सामको सर्वसामान्याक लेटर पावयता, पूण तें लेटर जर टायमार पावना. ताणें आज गोवा कमिशन, पब्लीक सर्वीस कमिशन आनी स्टेट सिलेक्शन कमिशनाच्यो खबऱ्यो सांगल्यो. म्हजे कडेन केस आहा की तांकां लेटर जें वचपाचें आसलें, फाल्यां एग्जाम आसा आनी परां इंटरव्यू आहा, तें लेटर लेट पावना कित्याक महाराष्ट्रीयन पोस्टमॅन पावलो. सो आतां कितें करपाचें? ताजो वॅलीड चान्स गेल्लो आहा एंड आय एम गोइंग टू रेज दीस अप ड्युरींग डिमांड्स. सो अशे इश्यूज जे आहा हे सर्वसामान्य मनशाचे इश्यूज हावजान येतना ताका आयकून घेवन ताका आपूण सुटावो करपाक तयारी आपली आसा हें दाखोवप हें सरकाराचें बरें जाता. डू यू बिलीव यू आर एक्सपोजिंग BJP रायट नाव? I certainly see the BJP is concerned about me. They have made comments like सगळ्या कडेन भोंवला आनी मुख्यमंत्री जावपाची सपनां पळयता म्हणून. That's I think you know giving me too much of value. So मुख्यमंत्री काय एक पार्टींतल्यान मुख्यमंत्री जायना इतलो इजी, पूण BJP are seeing my prospects better. That's what I feel. They are also feeling that you know this is the right way. This is not at all the wrong way. And we are not doing any sort of divisive politics here. Not on the basis of caste, community, religion, भितरलो भायलो, कोंकणी, मराठी कांय ना हातून. जस्ट सगळे गोंयकारांचे इश्यूज आनी ताका एक आवाज जावप. इन द एंटायर बार्गेन तुमी CMाक प्रेज करता? हांव प्रेज करता. आय एम सीइंग हीज मार्क्ड डिफरन्स, बट एट द सेम टायम कालचे PRS रिपोर्टाचे आदारान हांवें ताका पॉयंट आवट केल्लें आहा की गोंय गेले वर्सा मेरेन केरला बरोबर आसा 18 दिसाचें बजेट सेशन घेता, वीच इज गूड, वीच यू नो स्टँड्स टू द सोशियो पॉलिटिकली कॉन्शियस पीपल ऑफ गोवा and that we are giving them justice by discussing the budget for 18 days. Very good. This year we have reduced it by 3 days. But we are worst when it comes to passing bills. आमी इतले ताकतिकेन बिल पास करतात की ते कांय ना, तुमी पब्लीक ऑब्जेक्शनाक घाला नाजाल्यार कोर्टान ते जाय तें जावं दी. So you know we are making legislation is a very serious topic and I am not an expert in that. We have people like Kalu Salvari, who is a senior counsel. So you know we have to give them a patient hearing because they know the aspects of law that we are vitiating. आज आमी कुत्र्यांचें हें काडलां. सरकार दाखोवंक सोदता कितें की कुत्र्यां खातीर कुत्रे जे डॉमेस्टिकेटेड व्हडले कुत्रे आहा, मेनली 2 breeds, रॉटवायलर आनी पिटबुल, हे कोणाक चाबतात आनी चाबले जाल्यार ताका आमी कितें करतले. सो सरकाराचें सोल्युशन कितें आहा की ताका आमी स्टरिलायज करतले. स्टरिलायज म्हळ्यार कापास करतले. कापास करून तो घांस मारपाचो बंद जातलो. लेस वायलंट म्हणटात ते. ना, इट्स नॉट एट ऑल रायट. बट एनीवे तें पसून धरलें जाल्यार दे आर सेइंग दॅट ब्रीड इज नॉट गोइंग टू मल्टिप्लाय. बट यू आर नॉट बॅनिंग द ब्रीड कमिंग देर. यू आर सेइंग आयली जाल्यार तूं फक्त ताका
ABC एनिमल बर्थ कंट्रोल कर मेजर ओके ते केलें इज दॅट सॉल्विंग द प्रॉब्लम एक्चुअली देन सेकंडली द एस्पेक्ट वीच कार्लूस इज ट्रायंग टू पॉइंट आउट दॅट देर इज अ सेंट्रल लॉ ऑलरेडी and state cannot make more laws which are at loggerheads with the central law. So this is an aspect of law. This is the way our constitution functions. So you have to give him a hearing. They are bulldozing it. अरे आमकां आमी कुत्रो जो ओनर आहा जे कुत्र्याचो पात्रांव आहा त्या लोकां बरोबर आमी आसा ना आमकांय तो कुत्रो कोणाक चाबिल्लो नाका पूण कायदो हाडटा तो बरे भशेन हाडा आनी तो हाडटा तो लिगल स्क्रुटिनी आनी टेस्ट पास जावपाचो असो हाडात हें म्हजो आग्रह आहा तातूंत मुखेलमंत्री कसोच पळयना फाटल्यान तो वता तो सारको लागता आनी थंय ही मेक्स फूल यूज ऑफ द फॅक्ट दॅट ही इज 33 आमी 33 आहा आमी जाय तें करतले डिव्हिजन मागपाचें सोडिनात तुमी डिव्हिजन मागचें पडलें तर तेच जे हुशार गोंयचे जनतेक कळपा खातीर आमी डिव्हिजन मागतात की बाबा कळुनी म्हणून खंय पावलां तें गोंय तितलेंच डिफरन्स आहा बट ह्या हातून आय फील दॅट द चीफ मिनिस्टर इज एक्टींग अनडेमोक्रेटीक ही इज डुईंग एज इफ ही इज गोईंग फॉर हें खंय तरी फुटबॉल मॅचीक फुडें वचून गोल मारूंकूच जाय बेगीन म्हणून तो मारून वता सारको तो तें कांय फाटीं फुडें पळयना आनी ही सीज टू इट दॅट देर इज नो डिबेट वेन इट कम्स टू मेकिंग लेजिस्लेशन वीच इज डेंजरस. जॉन बाब टायर झाल्या मरे ब्रेक आनी केस लागतले मुझे भाशेन हड्डे जाले इथे हॉडी चेंज कर मरे कितें टायर चेंज कर मरे खंय चेंज केल्या बरें येच योकोहामा टायर एक्सप्रेस ओय योकोहामा टायर एक्सप्रेस सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यात नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी वाह मॅगविल्स वाह टायर चेंज टायर सर्विस वाह नायट्रोजन गॅस बिल अलाइनमेंट एंड बॅलन्सिंग अरे वाह. पेपरलेस बिलिंग आनी जायते हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विस गाडी सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे फास्ट नो एक्सप्रेस योकोहामा टायर एक्सप्रेस ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल आलेम हायवे मारगांव आनी मग दोतोरागे वच मरे पळय ओके आमी पळयलें की खूब फावटी तुमचो मायक ऑफ आसता ओके आनी ताका लागून खुबशे क्रुशियल टायमार विजिबली दिसताले टीव्हीचेर यू वॉन्ट टू पुट अप अ पॉयंट बट इट्स नॉट हॅपनिंग ऑन द अदर हँड आय एम जस्ट फिनिशिंग एंड लीडर ऑफ ऑपोजिशनचा मायक ऑन आसता डू यू फील एट दॅट पर्टिक्युलर टायम आय शूड हॅव बीन लीडर ऑफ ऑपोजिशन I feel many things. There is a saying, if wishes were horses, let's not go into that. I feel that if I had the mic on, I would have done more justice to the post than what I am doing now. But it is a reality that I have to face, that my mic is not going to be on. And my mic will be put off when they don't want me speaking something that is inconvenient. But then I interact with the people in different ways and try to push across my point. आता हातून संवय जाल्ली आहा आमकां मनोहर पर्रीकाराच्या अगेन्स्ट जेन्ना 2012 ते 17 मेरेन आमी म्हळ्यार चड करून 2012 ते 14 मेरेन जेन्ना हांव ओपोजिशन म्हणून फंक्शन जातालो तेन्ना म्हाका एक कळ्ळें की यू हॅव टू बी क्रिस्प एंड यू हॅव टू बी टू द पॉयंट आनी यू हॅव टू स्पीक द लँग्वेज ऑफ द मासीस आनीक गोंयकारांकूय समजूंक जाय आनी कायद्याचें भान दवरून उलोवंक जाय आनी शॉर्ट आसूंक जाय आनी खंयच्या खंय वचून जर कितें अनरिसर्च उलयलें जाल्यार तो तुजी लज काडटालो हातून आमी लेजिस्लेटर म्हणून सुदारले की बाबा कितेंय उलोवप ना म्हणून आज प्रॉब्लेम कितें जाल्लो आहा तितली स्क्रुटिनी ओपोजिशनाक जावंक ना कित्याक ओपोजिशन चीफ मिनिस्टर आहा इज ऑल्सो डजंट टेक लेजिस्लेटीव पॉलिटिक्स सिरियसली he is cool about it. He is more into administration, more into taking administrative steps that he feels is doing his duty. Legislation आणि हाऊस तितले व्हडले सिरियसली ते घेनात ताजे खातीर ओपोजिशनाक ही स्क्रुटिनी जी आहा तो पार्ट दे हॅव नॉट गॉन थ्रू दॅट टेस्ट ऑफ स्क्रुटिनी खुबशे वन टायम फर्स्ट टायमरूय आसा सगळ्याच फर्स्ट टायमार आहा न्ही अदर दॅन मी ऑल आर फर्स्ट टायम इन द ओपोजिशन ऑल आर फर्स्ट टायम सो एज अ रिजल्ट ऑफ वीच तांकां आता कार्लूस आहा तो सिनियर आहा बिकॉज हीज सिनियरिटी ही इज बीन देर एज एन EG सो ऑलमोस्ट फंक्शनिंग एज अ मेंबर ऑफ द हाऊस एट दॅट टायम सो ताका एक्सपिरियन्स आहा उरिल्ल्यांक कितें आहा
उलोवन ताजें कितें जातलें कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आदारान आनी तितले बॅकग्रावंडानूच उलोवप अशें जाता. सो आय फील दॅट स्पिकरान जाता तितली जस्टीस दिवपाक ट्राय करूंक जाय. स्पिकर आतां मेरेन बायस्ड वागता अशें हांव म्हणूंक शकना, कित्याक स्पिकरान आमचें 0 आवर दिल्लें आहा. पूण ह्याच स्पिकरान आमचे रुल्स ऑफ बिजनस अँड कंडक्ट ऑफ लेजिस्लेटीव असेंब्ली सांगता की स्पिकराक लॉट्स काडपाचें, एक लॉट ओपोजिशनाक एक लॉट रुलिंगाक, हें जो ताणें फॉर्मुला वापरलेलो तो चूज करपाक ताका रायट आहा. ही कूड हॅव इम्प्लिमेंटेड this time and it could have been better for legislative politics. आनी ओपोजिशन आनी गोंयचे जनतेचो आवाज एसेंब्लीन येवपाक तो आनी आदार जावपाचो तें जर ताणें केल्लें जाल्यार, जें ताणें करूंक ना. पूण ताजे मागीर तो बायस्ड वागता अशें हांव म्हणूंक सोदना, कित्याक 0 आवराक तो आमकां एक स्कोप दिता रेलेवंट इश्यूज काडपाक. आनी एज अ रिजल्ट many of us are trying to become heroes of the 0 hour. सो हिरोज ऑफ द 0 आवर म्हणल्यार शांताराम नायक फामाद जाल्लो पार्लमेंटान. पूण शॉर्ट आपले स्टेटीचो और आपलो एक रेलेवंट इश्यूज पॉयंट आवट करप तो आमी करीत आहात. आज हांवें केलो रेंट अ कार, काल केलो तो मुर्तीकार, पोस्टमॅनाचो इश्यू आनी एसेंब्लीन येतलो म्हणून चिंतचो ना. पूण पोस्टमॅन लागता. व्हिडिओ दिलो हांवें दिलो, मुखेलमंत्र्याकूय दिलो आनी हांवें ट्विटूय केलो. हांवें सांगून ट्वीट केला विदीन द रुल्स ऑफ द हावस. आफ्टर आय हॅव स्पोकन विथ द कन्सेंट ऑफ द हावस आय हॅव सेड दॅट आय एम सेंडिंग इट टू द चीफ मिनिस्टर एंड आय हॅव ऑल्सो ट्विटेड इट. आनी स्टिंग हांवें करूंक ना, स्टिंग जे गोंयचे पोस्टमॅन आशिल्ले ताणें केलां. आनी तें स्टिंग म्हाका दिसता ताजेर सरकारान सिरियसनेस घेवंक जाय. लेटरां जर घेवन बारान वचपाक लागले, ती लेटरां आमकां एड्रेस मेळना म्हूण काडून ती सांकवान भितर उडोवंक लागले जाल्यार मागीर फाल्यां कितें जालें? इट्स अ मेजर सर्वीस मरे. आनी जे लोक म्हणटात की आमी बारीकांतल्या बारीक मनशाक न्याय दिवंक सोदतात म्हणून, कोण तो आमचो तो सर्वोदय, ग्रामोदय आनी हे अंत्योदय तत्वाच्या सरकारान लेटर बारीक मनशाक घरा पावूंक जाय हें तांकां कन्सर्न आसूंकूच जाय बेसिकली. सो म्हाका तें दिसता की I think the government should take it seriously. Mid assembly reviews also so दिसता तुमकां of opposition performance आणि strategy you can are you also open की फाल्यां जर supposedly all opposition, कारण आमी पळयला आज एक फोटो which was पयलींचो फोटो जो वेन्झी विवेकासान घातलो की opposition are together आनी तातूंत तुमी आसा, युरी आसा, वेन्झी आसा, हे सगळे all parties are there together. विरेशूय आसा. Do you feel की there should be a working of a strategy mid assembly? See, I am clear on what I said on my birthday. On my birthday, the date I was born, and I am getting old, I have been very clear that I am willing to do everything and anything to see to it that issues of Goa and Goans are given priority, they are solved, and then somebody fights for them. आता ते संयुक्तपणान करप काय एकलेपणान करप कशें करप तें खंयचेंय बरें जें जावंक शकता तें करपाक हांव, म्हजो इगो इज नॉट कमींग इन द वे एट ऑल. बट देर आर इश्यूज लायक वॉट, तूं जर म्हाका फाल्यां भायर वचून गाळी मारतलो आनी आज भितर येवन हात वयर काडया म्हणटलो, तूं मनांतल्यान हात वयर काडचो ना मागीर. सो हें मनशान भान दवरूंक जाय आपूण कितें कोणाचेर उलयता, कितें करता. सो युनिटी वील ऑलवेज बी एन इक्वल एंड ऑपोजीट रिएक्शन. इट कॅनॉट बी वन वे ट्रॅफिक. सो कोणेय जर कितें बरें करूंक सोदता और एक जावंक सोदता तांचो ते भशेन अदरवायज बिहेवियरूय आसूंक जाय. बिहेवियर जर दुसरो आसलो आनी हांगा एक्सपेक्टेशन तुमी युनिटीचें करतात जाल्यार तें जातलें अशें म्हणूंक शकना. कोणूय मनीस आपल्याक जो स्वाभिमान आसा, सेल्फ रिस्पेक्ट आसा, तो मागीर चिंतपाक पडटा की आपल्यान कित्याक उलोवचें. बट असेंब्ली इज ऑल्सो ऑप्टिक्स रायट नाव बिकॉज लायव्ह आसा, लोक पळयता, पीपल डोंट अंडरस्टँड की कोण कोणाचेर रागार आसा. पूण थंय जर सगळे जाण उबे सगळे उबे ते करतात. गोंयचे जे इश्यूज येतात ते उबे राविल्ले आहा आमी. म्हादयचे इश्यू खातीर आमी वेलो द हावस केल्ले आहा सगळे. That was not planned. It was spontaneous. Spontaneous. Everybody has that in जीवनदायिनी जर गोंयचे मातयेची आमी जर आमकां ती मुखेलमंत्र्याक ती आवयचे परस व्हडली, आमकांय ती आमची लायफ लायनशी दिसता, ताजे खातीर आमी गेल्ले आहा. आय थिंक दॅट इज इनहेरंट.
RGP बरोबर तुम्ही दिश्टी पडले. पण आरजीपी इज अ लोकल पार्टी. ताणें इशू सेम इशू घेतिल्लो जो हांवें घेतला आनी कन्सर्न इज अबावट द घरां, चड करून घरां जी बहुजन समाजाची घरां. आतां दोनूय तर सेम इशू घेता जाल्यार दोगांयनी एक जावन तो इशू कित्याक घेवप? तो विशय ना. विशय असा की तुम्ही जेन्ना भायर आयले तर तुम्ही बायट दिली आणि हांवें ती बायट आयकली, दोनदा आयकली. तुमकां विचारल्यार तुमी एकट्या अरे आमी गोंयच्यो पार्टी मरे म्हणून आमी एकटे आयले सारकें न्ही तें. म्हणजे तुम्ही गोंयच्यो पार्टीच न्ही रे आमी. समथींग मोर दॅन ना ना गोंयच्यो पार्टीनी एक जावंक जाय न्ही. आनी भायले पार्टी भायले पार्टीनी येतलेले येवंक जाय पूण गोंयच्या पार्टींक पयलीं आसपाक जाय. आमचो पल्स आनी आमचो कान जमनी कडेन चड आसूंक जाय. आज बारीक जर त्रास जालो कोणाक गोंयकाराक जाल्यार आमी गोंयकार म्हणून जेन्ना मतां मागता तांचे कडेन पयलीं आमी तो आवाज एस्पावज करूंकूच जाय. आनी जर आमी संयुक्तपणान करूंक शकता जाल्यार वाय नॉट. गोंयच्यो पार्टी सर्टनली गोंयकारूच आसा तशें पळोवंक वचत ना ना ते गोंयकार आसात बिसात तें सगळें बरें आहा. पूण तुका एक कळटा की भायल्या पार्टींनी गोंयचेर अन्याय केलाच. आमकां आमचे खातीर खूब केलांय आसत पूण अन्यायय केला. मेन कशें तूं चिंत आमी लिबरेट जावन आमकां 2 5 year प्लॅन चुकले. आमकां आमची भाशा नाशिल्ली आनी भाशा नाशिल्ली म्हणून स्टेटहूड जालें ना. लिंग्विस्टीक स्टेट्स त्यो आमची भाशा आमकां करपा खातीर वगीच दिली ना ती कोणें. वी हॅड टू फायट इट आउट. बरें आमी महाराष्ट्राचो एक भाग अशें म्हणटाले. दॅट ऑल्सो वी हॅड टू फायट आउट थ्रू ओपिनियन टू द क्रेडिट ऑफ द काँग्रेस दॅट दे गेव अ referendum. But the people had to fight and vote against to maintain our identity. That way कोंकणी खातीर लोकांनी एजिटेशन केलें. लोक मेले ताजे खातीर कोंकणी मायभास म्हणून आमची ऑफिशियल लँग्वेज जाली. ताजे मागीर ते स्टेटहूड मेळ्ळें. सो हें सगळें नॉर्मली जावंक जाय आशिल्लें. एजिटेशन करून रस्त्यार येवन गोंयचे असले गांवांत जे सुशेगाद लोक अशें जावंक गरज नाशिल्ली. पूण इतिहास दाखयता की रस्त्यार येवन आमी हें घेतिल्लें आहा. टू बीजेपीज क्रेडीट बीजेपीन भरपूर इन्फ्रास्ट्रक्चर हाडपाक केलें. मनोहर पर्रीकरान इफी हाडली. इफीचे पण आतांचो जो इन्फ्रास्ट्रक्चर येता हो कोळशा खातीर येता. हो जो एक नरेटीव चल्ला तो नेगेट करपाक सरकार. Do you believe that narrative? I believe to a large Fully extent. I believe to a large extent because everything of Sagarmala seems to be only hinging on the transportation of a commodity called coal, which is of no use to the people of Goa, which is only going through the people of Goa, polluting this. And I have shown how in a port city like Vasco, people are surrendering their trade licenses, 5 trade licenses a day, whereas in the smallest municipality in Goa, like Sakali or Sangye or Goy, दिसाक एक 2-3 तरी ट्रेड लायसन्सा एप्लिकेशन आसतली नवो धंदो स्टार्ट करपाक. वास्को दिसाक 5 एप्लिकेशनां येतात सरेंडर करपाक. धंदो सोडून वतात. कोण सोडून वतात? गोंयकारच न्ही. जे कोण भायले येता धंदो करपाक ते पसून सरेंडर करतात. हाजो अर्थ कितें? एक कोळशा खातीर तुजी एंटायर इकॉनॉमी कॉलेप्स जाता. कोण तरी एकलो पयशे करता. कोण तरी एकलो कोळसो हाडटा हांगाच्यान तो होसपेट व्हरता ओ बेलारी व्हरता. पूण गोंयाक तो सगळो गोंय काबार जाता. एनवायरमेंटली काबार जाता. टुरिजमान आमचे एफेक्ट जातले. तोच कोळसो सागरमालान तो कुडचड्यार व्हरतात. हाजो अर्थ कितें? सो this major infrastructure development that you all did was all aimed at transporting coal. So how could BJP negate this? Simple thing, change the commodity. I'm not saying change the means. Port will have to transport something. तुमचे फार्मास्युटिकल आहा मरे सगळे फार्मास्युटिकल आता नवाशिवाच्यान वता. JNPT मुंबयच्यान वतात. हांगाच्यान धाडा मरे ते. आयर्न ओर आमचो आयर्न ओर आहा ट्रान्सशिपर मदीं दर्यान रावता आनी तो व्हरता व्हरूनय मरे ते. फ्री पोर्ट करा वास्को. हांव जाल्यार म्हणटा फ्री पोर्ट करा. जावं दी लेट इट बी अ हब फॉर लॉजिस्टिक्स. येवन दी आमचे वेअर हावजींग जावं दी वाडूनी. गाडयो येवन विकूनी जावं दी आमकां दुसऱ्या भशेन. चेंज दॅट फ्रॉम कोल. वास्को एक एक्टिविस्टान म्हाका म्हणजे पब्लीक आउटरीच प्रोग्रामान म्हणलें की आमकां कजिनो तरी हाडा पूण कोळसो नाका पूण. आनी आय एम शुअर दॅट एक्टिविस्ट मस्ट हॅव बीन इन द फोरफ्रंट ऑफ इवन द एंटी कजिनो मुवमेंट. पूण तो म्हणटा तें सोड सगळें. ते फायंड इट लेसर इवील देन लेसर इवील एंड दे आर सेइंग एटलीस्ट इट विल क्रिएट एम्प्लॉयमेंट. हियर पीपल आर रनिंग अवे एंड दे शूड रन अवे इफ दे आर गोइंग टू डाय ऑफ लंग डिसीजीस.
एंड एवरीबडी इज एक्सेप्टिंग इट. काल असेंब्ली सुरवात जावचे पयलीं अडानीचे कितें तरी तो विंड स्क्रीन कशें लायले मरे आनी आमच्या संकल्प बामणकरान इनॉग्रेट केल्या. कित्याक इट क्लियरली मिन्स दॅट द डस्ट इज स्पिलिंग आउट. Start drinking in the rhythm, what you feeling is the vibe. About to make a drink and wanna race it to the tribe. Minutes is the time when I'm bringing in the ride. North sell it and start join the tribe. Never see me cause I'm racing against the time. Wanna hear you scream. Never see me cause I'm taking what is mine. This your time now, yeah. गोंयच्या पार्टीचेर या मोर यू नो इंटरेस्टेड इन नोईंग RGP आणि गोवा फॉरवर्ड पार्टी ते केन्नाच एकमेकाचे यू नेवर वॉज ऑन वन नेवर अलायन्ड आणि अशें दिसतालें की यू वील नेवर अलायन विथ इच अदर. वॉट हॅपन हू टूक द फर्स्ट स्टेप की बाबा आमी हें करुया म्हणून. पळय RGP आनी गोवा फॉरवर्डाक एक कॉमन हें कितें आहा की आमी एक गोंयचो पक्ष गोंयचे पक्ष दोगूय. RGP फायंड्स दॅट the system can be redone, their leadership, the way they have spoken. And they find all of us to be responsible for the mess we are in, including the Goa Forward Party. This is their official stand of their leadership. But they have some well-wishers, who are common well-wishers or friends of also our party, who believe that if you have got common intentions, the common minimum requirements of fighting for a common minimum issue, then you should do it together. Now these are the external pressures that come into politics and we have to respect them. जे भशेन आमकां लोक जेन्ना मागतात केन्ना केन्ना एक चूक वस्त पसून लोक मागतात पूण आमी एक तें मिटिगेट करपाक एक लोकल कंडिशन मिटिगेट करपाक ताका एक आवाज दिवपाक और आयकुपाक तयार आसतात. ते भशेन जेन्ना हे एक चड करून ज्ञानी पॉलिटिकल कॉमेंटेटर्स और वेल विशर्स जेन्ना सांगतात की अरे बाबा तुमी दोगूय जर एक कॉमन ह्या इश्यूचेर जोडूंक शकतात जाल्यार संयुक्तपणान कित्याक करना जाल्यार तांकां मान दिवन आमी हें करचें पडटा. आनी अशें आमी हो स्टेप घेतलो. हांव एक्झॅक्टली नांव बी तें हातूंत वचना बट देर आर कॉमन पीपल. बट दीस इज मोर दॅन द असेंब्ली आउटसायड असेंब्ली. दिस इज एस्पेशली अबाउट द असेंब्ली. सेकंड इश्यू आय एम टेलिंग यू वी वॉन्ट टू बी फायटींग टुगेदर द गोवा युनिवर्सिटी. गोवा युनिवर्सिटी गोंयांत आसा पूण गोंयकार गोवा युनिवर्सिटीन ना ही आज परिस्थिती जाल्ली आहा. तातूंतूय तांकां दिसता की आमी आनी तांणी बरोबर हो इश्यू घेवंक जाय. सो वी हॅव ऑल्सो फायल्ड कॉमन कॉलिंग अटेंशन मोशन फॉर दीस एस्पेशली द रनिंग ऑफ द युनिवर्सिटी. सो वी आर विलिंग टू टेक अप इश्यूज वेर एवर वी हॅव कॉमन इंट्रस्ट. आतां तांचो इश्यू जो आहा पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन जाचें एक हें resolution, private member resolution admit जाल्लें आहा. I feel it should be discussed. And if you recall, भायर आमचे भितर कांयच फ्रेंडशीप ना पूण assembly in the house I have stood up and said that discuss this issue and let it rest once and for all. So you are open to discuss personal. 100% I am open to this. We have to discuss it. It is a fact that there is the pressures on Goa are increasing. Demographic pressure जाला. Change of name म्हणटा ह्या दिसांनी आयकूंक येता तें पळयलें जाल्यार सामकें म्हणल्यार शॉक जावपाचो. अशें हातूंत गोंयकार कोण आनी गोंयकार म्हणटा तो डिफायन करूंक आमी सोदता तो ना. हें जर जाता जाल्यार तातूंत वायट कांय ना. आतां जर तें अनकॉन्स्टिट्युशनल आहा जाल्यार सरकार अनकॉन्स्टिट्युशनल जाल्यार एडमीट कित्याक करता. सो एडमीट करता हाजो अर्थ तो अनकॉन्स्टिट्युशनल न्ही जालें आनी अनकॉन्स्टिट्युशनल न्ही जाल्यार डिस्कस करुया. आय एम कंप्लिटली फॉर इट. कित्याक फायनली गोंय म्हणटा तें गोंयकारा खातीर आसूंक जाय. गोंयचे लोकांचे गोंयकारांचे इंट्रस्ट
हाका प्राधान्य मेळूंकूच जाय. प्रायोरिटायझेशन ऑफ द इंट्रस्ट ऑफ द सन्स ऑफ द सॉयल. आय थिंक दीस इज द कॉमन पॉयंट. सो पोगोचे जे तांगेले डेफिनेशन आसा तांचे डेफिनेशन ते म्हणटात डिस्कस करुया. ताणें आज बरें लेटर बरयलां की सगळ्या आमदारांक लेटर बरयलां ताणें की हाजेर डिस्कशन जावचें. हातूंत राजकारण ना. गोंयचो मनीस म्हळ्यार कोण, हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन. आनीक कितें तें दुसरें तो पोगो आनी तेंचे लँड रायट प्रोटेक्शनाचे लँड रायट ताणें तो जे रेजोल्युशनाचे कंटेक्स्टान म्हणलां. आय फील इट इज वॅलिड इनफ. वी हॅव टू डिस्कस इट. हाजी असेंब्ली पयली विरेशाची इंटरव्यू जाल्ली तातूंत लँड ते TCP एक्टान अमेंडमेंट हाडटना ताणें तुमचें नांव घेतिल्लें की यू आर वन ऑफ द कल्प्रीट फॉर दॅट. I'll just explain to you in short. मनोज परबान एक प्रेस कॉन्फरन्स दिल्लें एक दीस म्हळ्यार पूर्व संदेक, आमच्या असेंब्लीच्या पूर्व संदेक. थंय ताणें म्हणलां की रिजनल प्लॅनान हे रस्ते दाखयले, MDR रस्ते, ज्याचे खातीर आज तांकां नोटीसी आयल्या. रिजनल प्लॅन हाडलो कोणें? दिगंबर कामतीन हाडलो, काँग्रेसचो मुखेलमंत्री म्हणून 2011 वर्सान. 2017 वर्सान हांव BJP बरोबर सरकार आसतना ह्या सरकारान हो रिजनल प्लॅन ऑपरेशनलायज केलो, नोटिफाय केलो काँग्रेसीन, ऑपरेशनलायज केलो गोवा फॉवर्डान, आनी तो आतां घेवन फुडें वता BJP. सो हो सगळो इशू ह्या रिजनल प्लॅनाचेर आसा म्हणून. आनी ताजे खातीर हो रिजनल प्लॅन स्क्रॅप केलो जाल्यार हो इशू गेलो आनी हे तिगूय लोक कारणीभूत तुमकां त्रास दिवपाक, अशें ताणें समरायज केलें. आतां हाजेर तुका हांव सादें सांगता. एक म्हणल्यार कायद्यान आमी उलयतात कित्याक आमी आज असेंब्लीन आहा. कायदो कितें म्हणटा की जेन्ना एक प्लॅन नोटिफाय जाता फायनल नोटिफिकेशन येता, तेन्ना हो प्लॅन ऑपरेशनलायज जाता. इज द लिगल ऑब्जर्वेशन. पर्रीकारान कितें केलें? पर्रीकारान एक एडमिनिस्ट्रेटीव ऑर्डर हाडली की हो जो प्लॅन आसा तो प्लॅन आसतलो, पूण लास्ट प्लॅनान आनी ह्या प्लॅनान जे कॉमन इश्यूज आहा तेच आपूण अलाव करतलो, सुपरइम्पोज करतलो. सुपरइम्पोज म्हळ्यार ताणें एक एडमिनिस्ट्रेटीव ऑर्डर हाडली. एडमिनिस्ट्रेटीव ऑर्डर कॅन बी चॅलेंज्ड. नोबडी चॅलेंज्ड इट इज अनदर थिंग. बट द लीगल position is that administrative order was not legal, which I said it in the House today. I wanted to give an answer to Manoj Parab's question or his doubts in the House today by saying what is the legal position. Then I became minister. Now in the 5 years that we were MLAs, from 12 to 17, what we heard, that why is Goa not able to have one regional plan? Why 2 plans and choose between the least? Fakada man. Progressive state. This is what Mr. Rane said very often, and he has been the longest serving chief minister till then. हांवें जेन्ना म्हजे लिगल म्हळ्यार एडवायस घेतली तेन्ना एक अशें आयलें की युअर ऑप्शन इज दॅट यू स्क्रॅप द प्लॅन वन एंड स्टार्ट द प्रोसेस फॉर मेकिंग अ न्यू प्लॅन, which has taken him 5 years, because making a new plan has got something called a consultative process, which means ग्राम सभा घेवप, थंय वचप, थंयच्या लोकांक विचारप आनी ते एक करप. ऑब्जेक्शन्स एंड सजेशन. आतां हो जो 2021 प्लॅन तो 2011 केल्लो, ताका 2017 4 वर्सां उरिल्लीं. सो ताका म्हणटात हॉरायझन पिरियड. सो हॉरायझन पिरियड आसतना तो स्क्रॅप करप हें चुकीचें. दीस इज द लिगल पोजिशन दॅट आय गॉट. सो दे टोल्ड मी यू ऑपरेशनलायज द प्लॅन, बट तातूंत त्रुटी आसा हे हांवूय एग्री जाता. रॅशनलायझेशन म्हणून नांवान ज्यो जमनी सेटलमेंट झोनान 2001 आशिल्ल्यो त्यो जमनी ऑर्चर्ड झोनान 2021 घाल्यो. ह्यो 4 कोटी स्क्वेअर मिटर गोंयकारांच्यो जमनी आशिल्ल्यो. इन रिटर्न 8 कोटी स्क्वेअर मिटर भायल्यांनी घेतिल्ल्यो जमनी ज्यो ग्रीन एरियेन आशिल्ल्यो म्हळ्यार एग्रीकल्चर झोनान आशिल्ल्यो त्यो सेटलमेंटान घाल्यो. सो हातूंत गोंयकारांचेर अन्याय जालो. हें काडपा खातीर 16B हाडलें आमी, बेजिकली टू सेट अ हिस्टॉरिकल रॉंग रायट. दीस वॉज द मिन्स. तूं पळयतलो की 32 केसी हांवें केल्यो, तातूंत 17 केसी आशिल्ल्यो रिलिजियस इन्स्टिट्युशनाच्यो. उरिल्ल्यो केसी आशिल्ल्यो टू अ लार्ज एक्सटेंट इनजस्टीस जांचेर जाल्या, ज्यो रिजनल प्लॅनान 2001 सेटलमेंट आशिल्ल्यो, 21 ऑर्चर्ड जाल्यो, अशा लोकांक न्याय दिवपाक केल्ल्यो. आनी एक 4 केसी आशिल्ल्यो वेर देर वॉज हॉटेल्स बी कमिंग अप, बिकॉज मोपा
वॉज ऑलरेडी रेडी बाय देन आनी ताजे खातीर थंय डेव्हलपमेंट जाय आशिल्लो. ह्यो 32 केसी हांवें केल्ल्यो. आजो म्हाका जेन्ना काडलो 2019 दुसरो मंत्री आयलो ताणें 7,000 केसी केल्यो आनी ताणें तें बुर्रा फेस्त केलें. ताजे मागीर आमीच हांगा डिमांड केलें की हो 16B स्क्रॅप करचो आनी स्क्रॅप करतना हांवें केल्ल्यो तेय केसी स्क्रॅप करच्यो हें हांवें डिमांड केलें ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस आनी 16B ताजे मागीर स्क्रॅप जालें. आतां ताजे मागीर नवें कितें आयलें तें आतां कोर्टान गेलां. कळ्ळें तुका तें आतां सामकें भाजीपालो जाल्लो आहा. पूण द फॅक्ट रिमेन्स दॅट यू नीड अ रिजनल प्लॅन. सो द revolutionary Goan party's view that scrap that plan, then we go to which plan? When we are living in 25, on which plan do we go to? Do we go to the 2001 plan? 2001 Now, can we go? No. It is not a retrograde administrative step. So you have to think forward. Thinking forward, you will see, you can be cynic. सगळे म्हणटा गोंय काबार जालें, गोंयकार हें जालें आनी आमकां कांय होप ना हें सांगपाक कोणाच्यानी जाता. बट वे आवट सोदप हें गरजेचें. वे आवट हॅज टू बी अ न्यू प्लॅन, अ पिपल्स प्लॅन वेर मॅक्झिमम बेनिफीट ऑफ ब्रँड गोवा कम्स फॉर गोंयकार. हें जावपाक जाय. हाजे आदारान जो कोण मनीस विचार करपाक तयार आहा ताजे बरोबर वी हॅव टू वर्क. So that will be one that is my priority. Otherwise what do we do about Goa? It has to be कितें तरी नवें करपाक जाय न्ही रे. तेंच बाग तापोवन जर हांगा गेले ओपोजिशन म्हणून सगळें सरकार करता ते चोर म्हणून सांगलें आनी आमी करता ते सगळें बरें आनी आमी तुमकां स्वर्ग दितले आनी मागीर आमी तांकां कॅट करतले अशें जावन कांय फायदो ना. गोंयांत सगळ्यांक एकमेकांक सगळे वळखतात. सगळे जाणां हांव कोण तो आनी हांव कितले मेरेन बरो आसतलो आनी कितले मेरेन वायट आसतलो. म्हजी फॅमिली कोण कितें का सगळें आमची हिस्ट्री जॉग्राफी सगळ्यांक खबर आसता. सो हातून कांय नविदाद सांगपाची ना. गोंयांत लोकांक एकमेकांक वळखतात आनी उतराक सेर्त रावप हें गरजेचें आनी हें गोंयकारपणाचो मेन आधार. सो ताजे हातून हांव राजकारण म्हणजे करूंक सोदता. हातून आपा लिपा कांय ना. कितें आहा तें क्लियर. धर कॉमन इंटेंशन आसा तांचे कॉमन इंटेंशनाक हांव मान दिवन कॉमन इंटेंशन फुडें व्हरपाक म्हाका कसलोच कोणा बरोबर काम करपाक प्रॉब्लेम. लास्ट क्वेश्चन पळय टोपरी झबली माणे सगळे हाडल्यात. हां हे तांदूळ सामके पौश्टीक भुरग्याक बरें आनी हें मुगो तेल कालूच घेवन आयला दुकानांतल्यान. मम्मा तू इतल्या पयसल्यान हें घेवन येयला? मागीर म्हाका तुमची काळजी ना तर. राव गो हांव तुका कितें तरी खावपाक करता. आगे पळय गो पाड पोडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तू चड चिंतू नाका. राव हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेलां आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें. जशी आवयची माया जायना कमी पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. सुपर एक्स्ट्रा लॉंग बासमती रायस, पंचामृता फोर्टिफाइड चक्की फ्रेश आटा, प्रीमियम लॉंग क्वालिटी बासमती राइस, हिमालयन पिंक सॉल्ट, variety of cold press oils. Panchamruta. Is it too early? I'm asking you because you are an experienced politician. Too early for anyone to think about 2027 right now, and we should continue with what we are doing right now, or you want की सगळ्या पॉलिटिकल पार्टींनी सध्या 27ची तयारी आता 1.5 वर्सां पयलीं करची पडटली. To the credit of Pramod Sawant, his budget 25-26 is an election year budget. You watch his budget, you see it. Everything in the budget, all the announcements are as if we are in the election year. So he is not believing that election is coming in 27. If you go into his working of his budget, it looks like the election is coming in 26 only. आता ताका चड खबर आसतलें की वन नेशन वन इलेक्शन हें तें कितें आहा तें तांकां खबर आसतलें, आमकां कांय खबर ना तें. पूण ताणें प्रिपरेशन 27 खातीर सुरवात केलां. आपल्या बजेटांतल्यान हें क्लियर कट कळटा आनी हें जर पळोवपाक आमचे दोळे आमकां जर दोळे आमचे चलना जाल्यार आमचे भितर कितें तरी चुकता. वी हॅव टू टार्गेट 27, बट वी हॅव टू सी टू इट दॅट टुडे वी आर एबल टू गिव जस्टीस. वी हॅव टू लिव इन द प्रेझंट मोमेंट. We can't only be thinking of 27.
की ना आतां BJPचेर सगळे बेजार आहा म्हणून कोणूय आमचे भितरलो निवडून येतलो आनी मागीर आमी मुखेलमंत्री जातले आनी मागीर आमी हें करतले तें करतले ही सपनां रंगोवपाक सगळ्यांक रायट आसा पूण तें इज नॉट द रियलिस्टीक पार्ट ऑफ पॉलिटिक्स. Fact remains that 27 is nearing. We have to prepare. BJP is already preparing, and budget itself is an example of it. So I give BJP full credit as my opponent that they are a party with on the ground. They don't take anything lightly. They are working hard, but I believe that they are living past their shelf life. They are outlived their तांकां एक्सपायरी डेट आयिल्ली आहा, तांकां 15 वर्सांची इनकम्बन्सी आहा आनी तांकां उडोवपाक आंबो पिकला. आतां आंबो पिकिल्लो आंबो पडटलो म्हणल्यार क्रांती जायना. त्या आंब्याक फातर मारून उडोवचो पडटा. फातर मारून उडोवपाची प्रक्रिया आमी सुरवात केल्ली आहा पूण पयलीं फातर मारनात आमी लोकांचें आयकून घेतात. सगळे आवाज एक असो जावन आवाजानूच आंबो पडूंक शकता. देव बरें करूं तूं वेळ दिलो म्हणून. ह्या आशिल्ले गोवा फॉरवर्ड पक्षाचे मुखेली आनी फातोड्डेचे आमदार विजय सरदेसाय. आमी उलयताले सद्या चलपी विधानसभा सत्रा विशयी. सो आनीकूय दीस आसा. वील सी हिम परफॉर्मिंग मोर एंड वील ऑल्सो सी हाव ऑपोजिशन पार्टीज कम टुगेदर अँड कॉर्नर स्टेट गव्हर्मेंट. आमी परत परत म्हणटा हाजे खातीर की जेन्ना विरोधक आवाज करतले तेन्नाच सामान्य मनशाचो आवाज विधानसभेन गाजतलो. पूण वचचे पयलीं एक म्हाजो प्रश्न उरलो. तूं हालीं आमी पळयलें की सत्ताधारीचेच खुबशे जाण असो आतां फॉर एग्जाम्पल फिशिंगाचो विशय आयलो. सॉरी दिस इज एक्सटेंशन टू द इंटरव्यू. तो आलेक्स रेजिनाल्डान काडिल्लो. मायकल लोबोन काल एअरपोर्टाचो विशय काडलो. म्हणजे जे आयडियली जे ऑपोजिशन विशय काडटले ते सत्ताधारी काडपाक लागिल्ले आसा अशें करचेच पडटलें. देर वील हॅव टू बी एन ऑपोजिशन विदीन द रुलींग. Michael Lobo is the real opposition leader within the ruling side because he knows that by sailing in the same boat he will sink. So everybody has understood which side the wind is blowing. So also opposition is the flavor of the season. Okay, ते बरें करूं. तुम पळयतात गोवा न्यूज हब, युअर फेवरेट चॅनल. कीप वॉचिंग अस.